बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाच्या भावनो भयणीनो, तेसलोनिकरांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 3 तिसऱ्या वळींत आमी वाचता. सोमी सदांच विश्वासी, तो आमकां बळ दितलो आनी खोट्याच्या हातांत सांपाडनाशी आमकां राखतलो. आमचो सोमी विश्वास जावन आसा, तो आमकां सदांच राखता म्हणटा देवाचें उतर. हे सत वळखून घेवन बापूय सक्रामेंतांत आमच्या पासत हजर जावच्या सोम्याक बोमोगान आमी स्वागत करया. ताचें आराधन आमी करया. आमचें जिवीत ताका आमी समर्पण दिवया. गौन गीत आराधने देवा आराधने, प्रभु येसु स्वामिगे आराधने. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. alleluia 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 alleluia. हर एक आमची दुकां पुसून काडच्या आमच्या सोम्या. आमच्या जिणे पयल्यार आमचो हात धरून आमकां सोलोवन व्हरच्या आमच्या सोम्या. हर एक आमच्या कश्टा दुखान आमकां पावच्या आमच्या सोम्या. तुका आमी अर्गां दिता. तूं परमोन्न देव म्हूण तुका वळखून घेता. आमचे जिवीत तुका आमी भेटयता. ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ, ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. alleluia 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 alleluia. पदकाच्या सरबंद पसतावर म्हाका सुरखा दिल्या म्हज्या सोम्या. हर एका वायटाचे जैत व्हरून म्हाका बळवून खेळल्या म्हज्या सोम्या. म्हजे ते आसले हर एक पिडा शिरा पयस करून बरी भलायकी दिवन म्हाका सोलोवन व्हरल्या म्हज्या सोम्या. तुजी वर्ती खाकूल दाखोवन म्हाका नव्या रचन केल्ल्या म्हज्या सोम्या. तुका अर्घां, तुका वाखणणी, तुका महिमा आता आनी सदां सर्वथा. ಪಾಪದ ಬೇರನ್ನು ನನ್ನಿಂದ ಕಿತ್ತೆಸೆದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ಪಾಪದ ಬೇರನ್ನು
ನನ್ನಿಂದ ಕಿತ್ತೆಸೆದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ. ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ. ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. अलखा तुका सम्या होगला तुका सम्या स्तुति तुका सम्या महिमा तुका सम्या वखन्नी तुका सम्या आराधना तुका सम्या. हालेलुया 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 हालेलुया. मोगाच्या भावांनो भयणींनो, कीर्तनाचो ग्रंथ कीर्तन 50:5 22 बोळ आमकां अशें सांगता, तुजें वोझें सर्वेस्पराचेर सोडू, तो तुका सांबाळटलो, प्रामाणीक मनशाक तो केदेंच दंडोळोंक दिवचो ना. तुजें वोझें सर्वेस्पराचेर सोडू म्हणटा देवाचें उतर. आदल्या हप्त्यांत हांगासर कन्नडा रितीर आसलेली सुटकेची आनी आंतरीक भलायकेची विशेष रितीर ह्या रितीरेंत भाग घेतलेली भयण म्हाका मेळोवंक आयली आनी सांगूंक लागली, फादर म्हज्या जिवितांत म्हाका मस्त टेन्शन जाता. एका फाटल्यान एक विशेष तराचें टेन्शन, म्हाका कशें हें टेन्शन काडचें म्हणून कळना फादर. हांवें तिका विचारलें, खंयच्या विशयान तुका टेन्शन जाता? ताका सांगूंक लागली, म्हज्या घोवा विशयांत सबार तेंपात हांव तो अमाल पिवनाक आसा, घरची जबाबदारी आनी खाण घेना, म्हजी भुरगीं सांगिल्लें आयकनात, बरें करून शिकनात, असलें सक्कड एका वयर एक टेन्शन म्हजें तें आसा. कशें फादर ह्या टेन्शनांत हांव भायर येवचें? मोगाच्या भाव भयणींनो, सबार पोटी असले समस्या आमच्या जिवितांत दोसतात. विशेष तराची खंत आमकां जाता. आमच्या जिवितांत ह्या संकटांत हांव कशें भायर येवचें म्हणलें एक व्हडलें सवालच जावन उरता. हांवें तिका सांगलें, हेंच उतर आतां तुमच्या मुखार सांगिल्लें. देवाचें उतर सांगता, तुजें वोझें तुवें सर्वेस्पराक दिसय म्हणून, आनी तो व्हड तो तुका सांबाळटलो म्हणून विश्वासी देव बसयता. ती म्हणूंक लागली, फादर तें सांगूंक सुलाभ पूण करूंक कश्ट. फादर सांगूंक सुलाभ करूंक कश्ट. खंडीसान मोगाच्या बाबनो सांगूंक खंयचे संगती सुलाभच पूण करूंक सबारांक ते कश्ट, पूण सकडांक न्ही. प्रयत्न आमी केले जाल्यार कश्ट म्हूण चिंतिल्ले संगती
सुलाभ जातात वो आमच्या जिणी असो अनुभव जावन आसा. हांवें तिका सांगलें तुका ह्या वेळार कश्ट म्हूण बगूंक पुरो पूण तुका तें साध्य जाता मात्र न्ही सुलाभय जाता. मुखल्या दिसांनी जर थोडे संगती तुज्या गमनान तूं धरून मुंदरसून वचशी जाल्यार कसले संगती घे म्हूण तिणें विचारलें. आनी तिका थोडे संगती हांवें कळीत केले ज्या मुखांतर वो जें देवाक समर्पण दिवंक तुका खंडीत साध्य जातलें म्हूण तिका सांगलें. ते संगती मोगाचे भाव भयणीनो आज तुमच्या मुखार दवरूंक वास येता. पयल्यान पयलें हर एक आमचो दीस आमी आराम करता आसतना सकाळींच्या वेळार आमी उठता आसतना उठले तक्षण आमी एक दीर्घ श्वास घेवची गरज आसा. आमी रातीक न्हिदता आसतना न्हिदिल्ल्या वेळार आमचो श्वास कसो आसता म्हूण आमकां कळीत आसना. श्वास जितल्या जावनूच आसा थोड्यांचो तो दीर्घ आसूंक पुरो थोड्यांचो तो मोठो आसूंक पुरो ताच्या नमनेन ते आसता. पूण सकाळी आमी उठता आसतनाच उठून बसतना आमच्या बेड्डार बसता आसतना श्वास आमी दीर्घ तरान एक 2 या 3 मिनटां घेवचे भोव गरजेचें. आनी श्वास दीर्घ तरान घेता आसतना खाली दीर्घ श्वास मात घेवचो मात्र न्ही त्या श्वासा सांगता देवाचे हजारपण वळखून घेवचें गरजेचें. कित्याक नवो दीस मेळ्ळा म्हणटा आसतना आमी न्हिदोंक वता आसतना चिंतूंक जायना दुसरे दीस आमी उरता म्हणून पूण नवो दीस फावो जाला देवान तो दिल्लो जावन आसा. ते वळखून घेवन देवाचें हजारपण देवान आमच्या नाकाक फुडांनी फुंकुल्ल्या मुखांतर आमकां श्वास दिलो जीव दिलो. तातूंत हर एक श्वास आमी काडचो तो देवाचो जीव जावन आसा आमचे ते. तातूंत देवाचें तें हजारपण आमी वळखून घेता. दीर्घ श्वासाचेर आमची आमी नदर घालता आसतना देवा हे जिवीत तुवें म्हाका दिल्लें वर्तें तेणें जावन आसा. हांवें तुजे लागीं हें मागोवन घेवना तुवें हें तुज्या उदारपणान दिल्लें तेणें जावन आसा म्हूण आमी वळखून घेता. आमच्या दीर्घ श्वासाचेर आमी इल्लेशे वेळ नदर घालता आसतना सांगाता मोगाच्या भावा भयणी त्या श्वासा सांगाता एक ल्हानशें मागणी आमी आमच्या काळजांत तावन करयेत. श्वास भितर काडून घेता आसतना देवाक उलो मारये जेजू जिवन देवाच्या पुता म्हूण सांगचें. ह्या श्वास भायर काडटा आसतना म्हजी काकूत कर. ह्या तुजे खंयचेय मागणी तुका मोगाचें आसा ते तुज्या काळजांत थावन सोम्या मुखार तूं दवर. श्वास भितर घेता आसतना ताचो एक भाग श्वास भायर काडटा आसतना दीर्घ श्वासान आनीक भाग एक 2 या 3 मिनटां खाली मागणी सांगच्या खातीर न्ही पूण तुज्या काळजांत थावन तुवें देवाक कनेक्ट करची रीस जावन आसा. सकाळीं उठता आसतनाच तुजें कनेक्शन जाता तुज्या देवा थंय. हें पयलें. दुसरें मोगाच्या भाव भयणीनो सकाळच्या वेळार थोडो वेळ देवाक अर्घां दिवचें. 5 संगती उडास कर तुज्या जिवितांत. मस्त संगती आसात आमकां मेजूंक जायना तितले संगती आमच्या जिवितांत आसात ज्या खातीर आमी देवाक सदांच अर्घां दिवंक फावो. पूण सबार फुडें मोगाच्या भाव भयणीनो जे अर्घां दिवंक देवा उपकार पडूंक आसचे संगती आमी विसरता आनी आमचें मन थोड्या ल्हान संगतीचेर आमकां दुखाच्या संगतीचेर कश्टा संगतीचेरच आमचें मन आमी दवरता. जर सकाळीं उठतानाच एक 5 संगती आमच्या मतीक हाडून त्या 5 संगती खातीर देवाक आमी अर्घां दिता. आमकां हर एक दिसा आमच्या खाना जेवणा पासत आमी शेवच्या त्या नितळ वाऱ्या पासत देवा लागीं आमी मागोवन घेना हे संगती. आमच्या कुटुंबाच्या सण्या पासत हर एक दीस देवान करच्या बरेपणा पासत ताच्या वर्त्या आशिर्वादा पासत तो थोडो वेळ एक थोडी मिनिटां जर तर आमी देवाक अर्घां दिली आमच्या मोतीन आमच्या काळजांत ती पॉझिटीव एनर्जी बरोवन येता. नेगेटिविटी कितें आशिल्लें मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या जिवितांतल्यान भायर वता. ह्या संवसारांत कितलोसो लोक नेगेटीव नकारात्मक संगतीचेर आपणे चड मन दवर मोगाचे न्हू विविध तराच्या मानसीक वतडाक वळख जावन पिडेक वळख जाता. मानसीक पिडेक वळख जाता आनी जीणभर थोड्या जाणांक वखदां नासतना जेवंक जायना न्हीद येना. असल्या परिस्थितींत मोगाच्या बाबडे आमकां सुलाभायेन भायर येवंक साथ जाता जर सकाळीं उठतानाच थोडी मिनटां देवाक आमी अर्घ होगलाप दिवन ताचें बरेंपण वळखून घेतल्या मुखांतर. तिसरें मोगाच्या भाव भयणीनो सकाळच्या वेळार न्हिदता आसतना आमची कूड शांत आसता कसले मुवमेंट थंयसर आसना. सकाळीं उठता आसतनाच रक्ताचें चलावन आमच्या कुडीन सारक्या रितीन जाय
रक्ताचे चलावण म्हळ्यार मोगाच्या भावा भयणीनो आमच्या सगळ्या कुडीक ऑक्सिजन मेळटा. आमी घेवचे ते श्वास आमच्या श्वासकोशांत न्हू उपरांत सगळ्या कुडीच्या सेल्सांक वसा जाय तर ते रक्ता मुखांतर वेता. जेदवा रक्ताचें चलावण समा आसा कुडीत तवळ मात्र हर एका कणाक हर एका सेल्लाक जीव आसा, नाजाल्यार थंयसर जीव ना. तादेखून रक्ताचें चलावण समा जावच्या पासून मोगाच्या भावा भयणीनो इल्लें सकाळींचे मुवमेंटाची गरज आसा. ल्हान इल्लें एक्सरसायज करीत, इल्लें चलयेत. यार चलोवंक जायना जाल्यार राहुला कडेन फिजिकल मुवमेंट्स इल्लेशे आमी केल्ल्या मुखांतर हे रक्ताचें चलावण आमच्या तकलेंतल्यान पांया पर्यंत सारकें जावचें बरी आमी पळयता. चवथें मोगाच्या भावा भयणीनो सकाळी उठल्या उपरांत इल्लें उब उदक पिवची गरज आसा. उब उदक की जायचें, कित्याक उब उदक पियेचें म्हण मोगाच्या भावा भयणीनो सबार पोटी टेन्शन मस्त करचे व्यक्ती उदक पिवंक फाटीं सरतात. उदक पियेनातल्या वरवीं आमच्या कुडीन डिहायड्रेशन जाता. डॉक्टर आमकां सांगता डिहायड्रेशन म्हळ्यार आमच्या कुडींत 70% उदक आसा. तादेखून उदकाचो अभाव थंयसर जाल्ल्या वरवीं आमच्या कितें इंटरनल ऑर्गन्स आसात सकयल विश्व आसात तांचें काम सारक्या रितीन करूंक शकनात. आनी विशेशण पयलो प्रभाव असो पडटा आमच्या डायजेस्टीव सिस्टम जीर्णक्रिया आसा तांचो प्रभाव पडटा. तादेखून सड्ड खंत बेजाराय करतल्यांक तांकां तांच्या कुडीन तें मेळय सारकें भायर घालूंक जायना. टॉयलेटाक गेले जाल्यार मस्त वेळ बसचें पडटा. कित्याक म्हळ्यार उदकाचे थंयसर अंश तांच्या कुडींत सुवणें जातात. सकाळीं उठतानाच मोगाच्या भावा भयणीनो आमी उब उदक पियेल्या मुखांतर एक ग्लास उब उदक पियेलें जाल्यार हे डिहायड्रेशनचे समस्ये जावन आमी भायर येवंक जाता आनी आमच्या कुडीक मोतीक सुरसुरीत दवरूंक साथ जाता. आनी मोगाच्या अनेक विशय जावन आसा. कितें त्या दिसा करूंक जाय, कितें योजना घाल्ली आसात, खंयचे ते गोल्स आसात, खंयचे ते संगती गमनांत आसात त्या दिसाक आमी चड रितीन करूंक आसा म्हणलें ते सकाळच्या वेळारच आमी मोतीन हाडूंक जाय. ते मागीर पळया म्हळ्यार जायना. सकाळच्या वेळारच ओके म्हाका हें काम आजच्या दिसा करूंक आसा, असल्या जाग्यार म्हाका वचूंक आसा, ह्या व्यक्तीक म्हाका फोन करूंक आसा. अशें केलें जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो सकाळच्या वेळार तें मोतीक हाडलें जाल्यार केदाळा तें करचें, कशें तें करचें म्हणल्या विशयात आमकां सगळ्या दिसांत ताका जाय आसलो वेळ दिवंक आमकां साथ जाता आनी तें सांजेच्या वेळार सारकें मुग्धोवंक जाता. मागीर हांवच्या विशयान चिंता म्हूण सांगलें जाल्यार म्हाका मागीर वेळ पावना. दुसऱ्या संगतींक गरज नासल्या संगतींक आमचो वेळ इबाडलो आसा. सकाळीं उठल्या वेळार आज प्रमुख संगती म्हाका करूंक आशिल्ले खंयचे आसात, कितलो वेळ ताका म्हाका गरज पडत ते हांवें केदाळा केल्यार मस्त बरें जायत. हेच थोडे संगती आमच्या गांवांत हाडले जाल्यार मोगाचे न्हू त्या वेळार ते संगती भरपूर बयान करूंक आमकां साथ जाता. मात्र न्ही सकाळच्या वेळार आनी एक भोव गरजेची संगत मुडास दवरूंक जाय. आमच्या माध्यमाचे इलेक्ट्रॉनीक माध्यमां कितें आसा ताचे जावन आमी पयस आसूंक जाय. आजकाल आमचो मस्त वेळ आमी वाडटा माध्यम. सकाळीं उठल्या कुठलेच कितले मेसेज आयल्यात, कितले कोणाचे काले आयला म्हूण आमी मोबायल पळयले जाल्यार मोगाचेर जायना. आमी ताका वेळ आसा मागीर सकाळींचे आमचे मागणे जाल्ल्या उपरांत या सकाळींचे इल्लेशे कामां जाल्ल्या उपरांत ताका वेळ दिवया. ब्रेकफास्ट जाल्ल्या उपरांत जावंक पुरो. पूण सकाळीं फुडें उठल्या तक्षण पयले मोबायल कान पळोवन मोगाच्या बाबान मस्त जण आपली ती तकलेंत नाका जाल्लें थंयसर भितर घालतात. एटलीस्ट सकाळींच्या वेळार उठता आसतना हे थोडे संगती मोगाच्या बाबान आमी केले जाल्यार सुलाबायेन आमचे जिविताचें वजें कितें आसा तें आमी देवाक समर्पण दिवन ताचे संगीत जियोंक आमकां साथ जाता. पेद्रो आमकां सांगता आपल्या पयल्या पत्रांत अवस्वर 5-7 वळींत सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा तोच तुमची जतन घेता. सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा तोच तुमची जतन घेता. हर एक दीस मोगाच्या बाबान आमचो हुस्को सोम्याचेर सोडून ताचेर आमचो विश्वास आमचो भावार्थ थीर करून आमी जियोंक सोम्या आमकां आपयता. तरी आराधना वेळार तेंच आमी करया. सोम्याक आमी उलो मारया आनी सांगया तुज्या हातान धरून म्हजो हात सोम्या चलय म्हजी जिनये वाट. चलता चलता हांव तुजोच जातलो जिविता तडीक शबीत हांव पावतलो. तुज्या हातान धरून म्हजो हात सोम्या
सले मुजी जिन्य वाट. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको E7 5 146 पेज नंबर 146 E66. तुझ्या हातान धरून मोजो हात सोम्या सलय मोची जिन्येवा सलता सलता तुझो जातलो जिवितातडीक शाबीत पावतलो. तुझ्या हातान धरून मोजो हात सम्या तुझ्या हातांत मुझे जिवीत पडयत असताना हर एक संगीत तू शांत करताय. तुझ्या हातांत मुझे जिवीता पडयत असताना हर एक म्हज्या कष्टा दुखांक तू म्हाका अर्थ दिताय. तुझ्या हातांत मुझे जिवीता पडयत असताना जिविताची वाट तू म्हाका दाखयता. तुझ्या हातांत सोम्या सागोर शांत जाला. तुझ्या हातान सोम्या पिडेस खून जाला. तुझ्या हातान सोम्या कुर्ड्यांक दिश्ट मेळ्ळ्या. तुझ्या हातान सोम्या लोकां भुगतां बयल्या. त्या हातांनी आरावन धर म्हाका. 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 तुझ्या हातान धरून मोजो हात सम्या तुझ्या हातांत मेल्ल्यांक जिवीत मेळ्ळा. तुझ्या हातांत रडची दुखां तुवें पुसून काडल्या. सम्या तुझ्या हातांत खोडकारांक तुवें आपोवन नितळ केला. तुझ्या हातांत सम्या वर्त्य अजापा विस्मिता तू करूंक तसाय. त्याच तुझ्या हातांनी सम्या म्हाका रावन धर. म्हाका रावन धर सम्या. तुझ्या हातान जेजू मेल्ल्यांक जिवीत मेळ्ळा. तुझ्या हातान जेजू रडची दुखां पुसल्या. तुझ्या हातान जेजू कोडकारांक पडला. तुझ्या हातान जेजू पातक्या घरकान सेवला. या हातांनी आरावन धर म्हाका. हातांनी आरावन धर म्हाका. या हातांनी आरावन धर म्हाका. त्या हातांनी आरावन धर म्हाका. तुझ्या हातान धरून मोजो हात. सम्या आमचो हात धरून आमचो सोलोन व्हरूंक आमी आजुलो मारता आसतना आमच्या काळजाचे सरत्रेक आमी ताच्या मुखार दवरया. आमच्या मदें जल्म दिवस आचरण करच्या सर भाव भयणी बसोत आज आमी अर्गान दिवन तांचे बसोत मागया. आज जल्म दिवस संभ्रमतात स्टेल्ला डिसोजा किन्निगोळी, फ्लेवी डिसोजा अंधेरी मुंबई, ईथन डिसोजा बेंगलूर, प्रिमा लिविस कोटा. 21 वर्ष जल्मा दिवस संभ्रमता प्रिमरोज पिंटो बँड्रा ईस्ट, राल्फ मचादो दुबई, फिलोमिना मेंडोन्सा पिलार. 8व्या वर्ष जल्मा दिवस रियान
रोशन डिसोजा बळकुंजे ह्या आमच्या सर्व भाव भयणींक आयच्या दिसाचे सुभाशे पाठयता आसतना देवाची मिसनार आशिर्वादां तांचेर आमी मागता. सभार हांगासर आमकां अर्घां दिवंक सांगलां. तांच्या कुटुंबा जिवितांत वैयक्तीक जिवितांत देवान केल्ल्या सर बरेपणा पासत आजर्गां दितात. समाधान शांती लाभल्या पासत कियान फेर्नांडीस आनी कुटुंब मुंबय टावन, सल्मा सिक्वेरा कल्याणपूर टावन, सांत आंतोनीक अर्घां पाठयतात. ॲग्नेस मस्करेनस बेंगलुरू अर्घां दितात. लाभल्या सर बरेपणा पासत नवीन गोम्स आनी कुटुंब तोडांबिली जल्मा दिसाच्या संदर्भार अर्घां दितात. प्रिमरोज पिंटो बँड्रा ईस्ट तशेंच अर्घां पाठयता सेलीन पिंटो मुल्की. सामायिकलाक अर्घां पाठयता फ्रेडरिक डिसोजा आनी कुटुंब आमेंबळ. तशेंच कुटुंबांत गेल्या सर बरेपणा पासत अर्घां दिता रोशन मोंटेरो मँगलोर. हे आमच्या भाव भयणी सभे आमकां सोम्यान केल्ल्या सर बरेपणाचो उडास करून आमचे उपकारी मोहताचे थंय दवरून ताका आमी अर्घां दिवया. अर्घां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. सभारान आमकां मागोवंक सांगलां तांच्या विविध सवा पासत तांचो आमी आयज उडास करया. हांगासर बऱ्या भलायके पासत सभा जर मागलेलें आसा. परिक्षा बरोवच्या भुरग्यां पासत मागोवंक सांगलेलें आसा. विविध तराच्या बांद पासत आसल्या पासत जिणेंत विशेषराच्या खंत बेजाराक वळख जावन निराश जाल्ल्या भाव भयणी पासत आज प्रत्येक सण मागया. परिक्षेंत बरे फलितांश पासत मागणे जाता. लिडविन डिसोजा शिरवा बरें काम मेळच्या पासत आज मागता लिनेट पिंटो बँड्रा ईस्ट. बऱ्या भलायके पासत डेलिशा डेरिक जेसी सनफ्रायड शालिनी डिसोजा विजय टावन आज तांच्या विविध सवा पासत मागणे जातात. तांचे सवय आमकां कोणी मागोवंक सांगलां. मागणी आमी बसयल्ले आसा तांचोय उडास करया. आयकमचें प्रार्थन येसुमिया. आयकमचें प्रार्थन येसुमिया. आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर्वांक सोम्या समोर आमी दवरया. ससनाचो विशय वाच तांकां आमी मागया. आज प्रत्येक जण आमी मागता नव्या वर्साचो उडास कडून देवादीन गिल्बर्ट डिमेल्लो घाटकोपर मुंबय, देवादीन फ्रांसीस लिन बेंगलुरू, पुलगत दत्म्याचो उडास कडून मागणे जाता. मेबी मिरांदा संतेकट्टे मागता आमी देवादीन जोवान्ना फ्रांसीस क्वाड्रस मुलुंडू. पयल्या वर्साचो उडास आज आमी काडटा आनी मागता युजीन डिसोजा कुलशेकर. मागता आमी देवादीन सिस्टर हेलेन, देवादीन मेरी, देवादीन जॉन डार्लिन, देवादीन एस.एन. पिंटो बेलतंगडी पयलो वर्साचो उडास. देवादीन बेनित BF फॉन्सेकर अलियाल, देवादीन फ्रांसीस लोबो गुन्हा उडास आमी काडून मागता. फरंगी पेट देवादीन रोजी सिक्वेरा चकला, देवादीन रॉक पिंटो महिम. कुटुंबांतरल्या उडास काडून प्रत्येक जण आज मागणे जाता. सिक्वेरा आनी डिसोजा कुटुंबा पासत नुवेल आल्बर्ट सिक्वेरा चकला 17 वर्सां उडास कडून आज मागता. सेबास्टियन मिनेझिस पच्चिनाडका BC रोड. तशेंच देवादीन स्टेल्ला आनी पीटर फेर्नांडीस बेंदुरवेल हांचे सगळे आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर्वांक सोम्याक समर्पण दिवन ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. ससनाचो विशय दी तांकां हे सोम्या निरंतर प्रकाश संचे फंकुंदी समाधानांत विशय घेवन दीत. आमेन. सरल्या समेस भावार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत. आमेन.
गीत नंबर ये 60 500 4 पेज नंबर 44। सलियामी घरा देवाच्या मेळयामी बांधा ते कोटाच्या संगी क्रिस्तांच्या सौम्याच्या भेटोया बली देवाक मोगाच्या। क्रिस्ता जेजूचे मरण समरण ताचे पुनर्जीवन पण परगडता ताच्या येण्या आम्ही यात्रेता मिस्तेर मोगा सोहोनी याळता। बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो। तुमचे सोबे आसो। क्रिस्ततेय मोगाच्या भावानो भयणीनो, आल्बर्ट कामू नावाचो एक्झिस्टेन्शियल फिलॉसॉफर म्हणटा, डू नॉट वेट फॉर द लास्ट जजमेंट, इट टेक्स प्लेस एवरी डे। आयच्या पयल्या वचपांत आमकां मेळचो संदेश उपदेशाच्या ग्रंथांत हांव नोंदसावन आसा। सगळ्या विशयांनी देव तुका नितीक उबो करतलो म्हूण उडास दवर। 11 बसव 9 वळींत आमी वाचता, हांव तुज्या मनांतली चिंता काडून उडय आनी तुज्या कुडींतली दूख पयस कर। सगळ्या विशयांनी देव तुका नितीक उबो करतलो म्हूण उडास दवर म्हणटा देवाच्या उतर। तर आज हें पवित्र बलिदान आमी भेटयत आसतना एक दीस देवा मुखार आमकां रावूंक आसा म्हणलें सत आमी वळखून घेता। मात्र न्ही हर एक दिसा देवाक मेळूंक आमी तयार आसा म्हणून देवाच्या त्या हजारपणांत आमी रावता। हें भाग आमकां समेस्तांक फावो जावं दी। प्रत्येक जावन मुरये मायेची मजत आज आमी मागया तिका मान करता आसतना, जशें मुरये माय देवाचे उतर तिच्या काळजान जगोवन देवाक महिमा दिवची येयली, तशें आमी हर एकल्यानी तिच्या बरी देवाक सदांच महिमा दिवन ताची स्तुती गावन ताच्या हजारपणांत रावूंक आयच्या दिसा महेसो आदार मागया। हें बलिदान देवाक मनूच्या रितीन भेटोवच्याक पातकां आमची वळखून भोगसाने आतां मागया। संगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता, मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायटां धारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत। हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध। ह्या पासत बगेवन सदां सांवकार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता। सर पदवेदार देव आमची खाकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो। आमेन। सौम्या काकूत सौम्या काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सौम्या काकूत सौम्या काकूत। प्रार्थुया। सोम्या जेजू भगवंत मरियेसो आंकवार कुसवो दयाळपणी तुवें तुजें बिडार जावच्या विंसून काडलोय। हे मायेच्या गोपान देवसराच्या सगळ्या ताळण्या विरोध आमकां सदां राखण आनी आसरो मेळ्ळो। हो उपकार आमी तुजे लागीं मागता जेजू, जो बापा सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत
जियेताय आणि राजभोर सलयताय ससनाच्या ससना. उपदेशकाच्या पुस्तकांतले वाचप. तरणाट्या तुझ्या तरणाटपणार संतोषान जिये. तुझे तरणे प्रायेर तुझे काळींज उल्हासो. तुझ्या काळजाच्या अत्रेगा प्रमाणे आणि तुझ्या दोळ्याचे आशे प्रमाणे सल. पूण ह्या सगळ्या विशयांनी देव तुका नितिवंत उबो करतलो म्हूण उगडास दवर. तुझ्या मनांतली चिंतना काडून उडय आनी तुजे कुडींतली दूख पयस कर. पूण तरणाटपण आनी काळे केंस व्यर्थ. तुझ्या तरणाटपणाच्या दिसांनी तुझ्या रसनाराचो उगडास कर. कश्टांचे दीस येवचे आदी आनी म्हाका तांतूं कसल्यांचें सूख मेळूंक ना अशें सांगची वर्सां लागीं पावचे आदी सूर्यो उजवाड चंद्र आनी नखेत्रां काळकी जावचे आदी आनी पावसा उपरांत कुपां परतून येवचे आदी तुझ्या रसनाराचो उगडास कर. तेदना घराचे राखणे तरतरतले. बळवंत मनीस भागवतले. स्त्रियो थोड्योच आसात देखून त्यो दळूंक बसच्यो नात. आनी जनेतल्यांतल्यान भायर पळयतली कुड्डी जातली. तेदना भायलीं दारां बंद जातलीं. गिरणीचो आवाज उणो जातलो. सुकण्यांचे चिवचिवेंक मनीस उठतलो आनी सगळें गायन बंद पडटलें. तेदना मनीस दोंगरार चडून वचूंक भियेतले आनी रस्त्यार चलूंक तरतरतले. बादाम रूख फुलतलो. देंपे जड जातले आनी सगळी आशा सोंपतली. कित्याक मनीस सासणाच्या घरा वेता. रुदन करतली. रस्त्याचेर भोंवतात. रुपयाची दोरी तुडके आदी भांगाराची वाटली पुडतली. झरी कडे कळशो पुडतलो. भायसो लाटो मोडतलो. जे धरणींतली धूळ आयल्ली ती धरणीक ती फाटी वेतली. आनी देवान दिल्लो आत्मो देवाशी फाटी वेतलो. उपदेशक म्हणटा व्यर्थच व्यर्थ. सगळें व्यर्थ. देवाचे उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्परा संततेचे संततेक तूं सामचो आसरो. सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तूंच आमचो आसरो. मनशानू फाटी वसा अशें फर्माण दिवन मनशाक तूं परत्यान मातयेक फाटी व्हरताय. 1000 वर्सां तुजे दृश्टेन येवन गेल्या कालच्या दिसा वा रातीच्या एका फारा सारकी. श्लोक. सर्वेस्परा संततेचे संततेक तूं सामचो आसरो. तूं मनशाक उदकाच्या लोटा परी ओडून व्हरताय. ताची जिणी एक सोपाण कशी. सकाळीच्या आदेशाक जीव जातल्या थणा परी. दीस उदेताना ते जीव जावन फुलता. दीस बुडतना ते भावून सुकता. श्लोक. सर्वेस्परा संततेचे संततेक तूं सामचो आसरो. आमचे दीस मोठवे म्हूण आमकां विसरूंक दिनाका. तेदवा आमच्या काळजाक मेळटली जाणवाय. सर्वेस्परा बदल तुझे मन. केदोळ पर्यान रागान रावताय. तुझ्या साखराची तुका भिरमत दिसू. श्लोक. सर्वेस्परा संततेचे संततेक तूं सामचो आसरो. दीस उजवाडतना तुझ्या मोगान आमकां भर. अशें आमचे जिणयेच्या हर एका दिसा आनंद उल्हासान आमी वर्शाक. सर्वेस्परा आमच्या देवाची दया आमचेर देवो. आमच्या हाताचो सर्वावर सुफळ कर. श्लोक. सर्वेस्परा संततेचे संततेक तूं सामचो आसरो.
उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. आमच्या सडवणधरा जेजू क्रिस्तान मरणाचो नाश केलो आणि नवे जिवीत सुवार्ते मरिफत उजवाडाक हाडले. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वस्पोट तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसो. लुका परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. जेजू करतालो तें सगळें पळोवन सगळो लोक अजाप जायत आयलो. तोळ जेजून आपल्या शिसा लागीं म्हळें, आतां हांवें सांगचें आसा तें तुमचे मतींत बरें कसो. मनशा पुताक बेगीन सदर्ण लोकांच्या हातान दितले. तो कितें म्हणटा तें शिसांक समजलें ना. ताच्या उतरांचो अर्थ तांचे तावन लिपोवन आसलो जाल्ल्यान ते तांचे मतीक गेले ना. तरी पूण ह्या विशयान जेजू लागीं विचारूंक ते भियेले. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तते म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, आमचे भोंवती सभार संगती आमी पळयत आसतना सभार तरांची सवालां आमच्या मतीन उदेतात. थोडे संगती आमकां समजतात, थोडे संगती आमकां समजनात आनी समजनातल्या वेळार चड सवालां उदेतात. थोडे फावटी त्या सवालांक आमी जाप सोदून वेता, थोडे फावटी आमी जाप सोदिना. आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें जेजून विविध तरांची शिकोवण दिल्ल्या वेळार थोडे संगती शिसांक समजल्ल्या विशयान ते आमी पळयता वांजेलांत. पूण आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें आपल्या कस्ता मरणा विशयान जेजून सांगतना ते शिसांक समजोंक ना. मात्र न्ही ते ताच्या विशयान सवाल इसान समजून कांगोवंकी भियेले म्हणटा. कितें कारण आसलें म्हूण आमकां कळीत ना कित्याक ते भियेले म्हणून. पूण त्या दिशेनी ते मुखार सरुनात. पूण तांकां उपरांत समजलें जेजूच्या जिवनांत कश्टांचें कितें म्हत्व आसलें, मरण कित्याक ताका गरज म्हूण तांकां उपरांत समजलें. तें आमकां कळीत जाता परत आमी आपोस्ताचें कितें पुस्तक वाचता आसतना. मोगाच्या भाव भयणीनो, समजनातल्या वेळार आमकां सक्कड तरांचे जिवीत एक व्यर्थ म्हणल्यार बरी एक चिंता येवंक पुरो. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें उपदेशक म्हणटा व्यर्थच व्यर्थ सगळेंच व्यर्थ म्हणून. पूण हांगासर पवित्र पुस्तक आमकां व्यर्थ म्हणलो तो शब्द नेगेटीव रितीन सांगना, ताका पॉझिटीव अर्थ आसा. सदांच आमी व्यर्थ युजलेस या वॅनिटी म्हणटा इंग्लिशांत ते धाडा, ताका नेगेटीव अर्थच आमी चिंता. पूण हांगासर पवित्र पुस्तकांत हाका सकारात्मक अर्थ आसा. म्हणजे उपदेशक आमकां सांगूंक आशेता देवाक जेद्वा आमच्या जिवितांत जागो ना, आमचें जिवीत देवा भायरच आमी सक्कड समजून घेवंक प्रयत्न करता, तो सक्कड ते एक व्यर्थ जाता. संपूर्ण तर आमकां समजूंक जायना. पूण देवाक जेद्वा जिवितांत पयलो जागो आमच्या जिवितांत आसा, तो हर एक आमकां समजनातले संगती कितें आसात ताका खरो अर्थ मेळटा. ऑस्कर वायल्ड नांवाचो बरयणार रिडींग गोल म्हणल्यार हातूंत बरयता, 2 men looked through prison bars. One saw mud, the other saw stars. दोगा जाणांनी पळयलें जैलाच्या त्या कितें म्हणटात जनेलांतल्यान भायर पळयता आसतना एकल्यान पळयलें ती माती, मिळी माती,
अनेकल्यान पळयले ती नखेत्रां परजळीत. ह्या खातीर मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमी नकारात्मक संगती कस पळोवन आसावंगी या भोवरते देवाची विस्मितां सकारात्मक संगती आमच्या जिवितांत आमी पळयता. देवाक केदळा आमच्या जिवितांत पयलो जागो आसा तो व्हड खंडीत जावन ती वर्ती सकारात्मक संगती देवाची विस्मित आमच्या जिवितांत आमी पळोवंक शकता. नाजाल्यार आमचें जिवीत एक व्यर्थस म्हणल्यार त्या नकारात्मक चिंतपाक आमी वळख जावन आमचें जिवीत नासाक आमी व्हरता. तर आज आमी प्रत्येक दिसान मागया जावं पुरोसो बारपुटी आमच्या जिवितांत सक्कर संगतीक आमकां जाप मेळना आमच्या सवालांक, पूण ताचे तें ती जाप खंडीत आसा. एक ना एक दीस तो आमकां खरी जाप दितलो. मात्र न्ही ताच्या हातांत आमचें जिवीत आसतना तें तो पोता पळयता. एक बरयणार म्हणटा, आय डू नॉट नो वॉट इज वेटिंग फॉर मी इन द फ्युचर, बट आय डू नो हू होल्ड्स माय फ्युचर. कितें म्हाका मुखला जिवितांत राखोन आसा तें हांव नेना, पूण एक हांव जाणा, कोणाच्या हातांत म्हजें जिवीत आसा. असो आमचो जावन ती भावार्थ आमचो विश्वास आमच्या सम्यातें. गीत नंबर C32 5 108. म्हाका सोपून दिता तुज्या हातान सोम्या, स्वीकार तूं कर म्हाका मोगा म्हज्या धन्या. हर एक त्रेक म्हजो हावा भेटोवन दिता, सर्वोस म्हजें तुका मोगा समर्पिता. घे बापा आमच्यो कानिको, उंडो आनी वाय तुका भेटोवच्यो. म्हज्या बाबानो भयणीनो, आज आमी भेटोवचें बलिदान या उंड्या आनी बायना सोवे आमच्या सवने आमच्या गरजा सोवे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवे सर पदवेदाद बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां मागया. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयसेच्या आदावार सर्विस्पोर मानून घे. सर्गींच्या बापा, तुज्या पुताच्या आवयक आयच्या दिसा खेरीत मान दिवंक ह्या वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पासत इंदेनी आमी तुका भक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी आमच्या सायबीन मायेच्या विनवणेन तुज्या दैवीक जिवान दिसान दीस अदीक आमी बरो म्हणून मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतूय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. वैश्य आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजा आपोवन म्हूण वळखून तुका आमी दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. भगवत अवकार मरियेचो भक्तीन आमी आज उडास करता आनी तुजे दिन वासनाचें गीत गावन तुजी कनवळाय आमी वाखणता. शकान शेक प्रतिमेचेर कितली वर्ती तुजी विजमिता, सर्व काळी मनशां तें कितली अपरिमीत तुजी दयाळाय. तुज्या ल्हानवीक साकरनेचेर काकुळटीन तुवें नदर घाली आनी असो सडवंदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फोव जालो. ताचे उदेशीं देवदूतांचो दळबार संतोशान तुका वाखणटा सरगार. तांचे वाखणणेक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. सर्वेस्पोर सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. उसगी तुका जय, उसगी तुका जय, उसगी तुका जय, उसगी तुका जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय, उसगी तुका जय,
सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे बापा करूस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्यात हाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशेक कस्त मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेचपरी जेवान जातच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासा करात भावार्थाचो घुट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वनेची काल तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्पराक ह्या प्रितमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जिवंतपण सबरूस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दाय कर मागता हांव कुंवार मरे देवाचे माये संगाती भगवान जुसे तिचो पती भगवान दमदता आनी सर काळी तुका मानवल्यान विशेष कर आमचो घडणार आर्नोल्ड जॉन्सन तुझे फ्रेनार्ड मेर्स एसब्रिचे मार्तीर भाव ब्लेसेड मारिया हेलेना जोसेफा ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पोनात सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन सम्यान आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापा कुलो मारया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली विघ्नांतल्यान वरांतली खंत बेजारांतली सर तराच्या पिडेशिड्यांतली आमकां तूं निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय बरी भलायकी आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशा नत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदाहार का कोलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाठय कित्या रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्ताच्या सस्ता सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या दंदुथांक तुवें मुळय
आनी कुटुंब जावन हांगा संगसर जमलेले आमकां सांगता तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्ही सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर तुज्या मोगान सदांच स्थिर रावून तुका महिमा दिवंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाले तुजे कुशे प्रमाणे आमी सोमेस्तांक शांती समाधान दियेन एकवटां सांबाळ जोजी येताय आनी राजवोर चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो माय मग असं गुर्तू जावन सोम्याची शांती एकामेका पटोवया क्रिस्त शांती तुमकां देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी करून रगत मिसक वयता आमचे ते सत्य आनी गास्तर जावं पण आमच्या आत्म्या कुडीक आनी मातीक भलायकी नोका जावं पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमच्या पासत खुर्सार मरोन आमकां जिवीत दिल्लो तो देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेत एकवटां रावचे आमी सुभागी सोम्या त्यो म्हजे भितर येवचें म्हाका फोवना पूण दिवतानच म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळूं आमेन गीत नंबर D76 पान संख्या 184 जेजू तू ये मुझे काळजान प्रकाश फाक जिवितांतलो काळोख निवळ दैवीक सक्तेन वाग घटाय दिवचे भरते हे बाग मुझे काळजान तुका सेवचे ताणे ल्हानवीक साकर निचेर माया मोगाची दिस्त घाली देखून पृथ्वीच्यो सर्व संस्थी म्हाका म्हणटल्यो सुभागी प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा बगेवंत अवकार मरयेचो उडास करून सर्गींचे जिवीत दितल्या जेवणात आमी आज वांटो घेतला त्या संवकार मयेच्या आनी सगळ्या तुज्या भक्तांच्या संगाता ससनाच्या जेवणात वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी खालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू आमेन वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार जिणयेच्या पयरारा वाजता एक सुरो समकना मरये माये कुलो मारता कसलीच भिरांत म्हाका ना ये मरये ये तूं आमचे संगी आमकां तुज्या